मोपा विमानतळाचेर लायटीचो उजवाड घालपा खातीर 217 चौकण मीटर सुवात मेळटली। उगवे ग्रामपंचायत कार्यालयान शेनवारा सरकारी शिष्टमंडळान जमनीचो धनी उदय महाले हांचे कडेन चर्चा केली। ह्या वेळार महाले आनी सरकारी शिष्टमंडळाचे सामकार कांय अटी दवरल्यो। थळाव्या लोकांक रोजगार आनी हेर अटी दवरला। सगळ्यो आदी मान्य केल्या जाल्यारूच मोपा विमानतळाक जमीन दितले अशें महालेन सांगले। उपरांत फुडली बसका शिष्टमंडळा वांगडा 10 जूनाक जातली अशें उदय महालेन पत्रकारांक सांगले। अठरा स्क्वेअर मीटर जमीन तुमकां दिली आणि ह्यो अटी सरकार मान्य करना आणि आमच्या वतीन लक्ष्मण महालेच्या वारसदाराच्या वतीन जमीन संपादन करपाक तांकां परवानगी दिला। सो आता ही मागणी करून करून सरकार थकल्या उपरांत ह्या एक्टा सकल आता आयची ही सुनावणी घेतली। म्हणजे आयची सुनावणी ही स्पेसिफिकली आणि मोस्ट इम्पॉर्टंटली उदय महालेच्या कुटुंबिया खातीर असली। त्या कुटुंबियापैकी फक्त एका कुटुंबात आयज येऊन आपली माहिती सादर केली, आपला म्हणणं सादर केला। उरलेले 17 लोक उरलेत, भावाचे भयणीचे आई उरला, ह्या सगळ्यांकडे तांकां चर्चा करूंक जायी, कंपल्सरी करूंक जायी आणि त्याच्या खातीर 11 जूनाक मिटींग दवरला। अशाच प्रकारची सुनावणी जातली। सो ह्या एक जागरूक नागरिकाचा एक ज्वलंत उदाहरण की जागरूकता जर आम्ही दाखयली आणि थोडेसं जर नॉलेज आमकां असला जाल्यार आम्ही कशा पद्धतीन स्वताक सिद्ध करूंक शकतो, हो एक उत्तम उदाहरण आज उदय महालेच्या प्रकरणातल्यान दिश्टी पडला।